बोगचनो कर्मेल किरणक तुमका सुमेस्तांग स्वागत। आज आमी काणगेवचो विषय जावन आसा मदर तेरेसा ऑफ कलकत्ता। ती ह्या संवसारांत आसतनाच जीवी सांतीन म्हणून ती नावेल्ली जावन आसा। तिका ह्या संवसारांत आसतनाच सांतीन म्हणून लोक उलो मारतलो आनी मोगान मदर तेरेसा म्हणून लोक तिका मोगान आपयतलो। तर ह्या जिविया सांतिनीची चरित्र्या आमी मोटव्यान जाणा जावंक प्रयत्न करया। मदर तेरेसा ऑफ कलकत्ता ही अल्बानियनान जल्मल्ली युरोपांत, बापूय निकोला आनी आवय ड्राना। तिका त्यागांदना भुरगीं हेग तेरेसाची व्हडली भयण आनी ताचे उपरांत तसो भाऊ लाजर आनी ही जावन आसा आग्नेस। आग्नेस म्हळ्यार फ्लावर बड, पुलासो बोंगो म्हणून आमी म्हणयेत। ही ऑगस्टाच्या 20 आनी 6 तारखेर 1920 इसवेंत जल्मल्ली आनी दुसऱ्या दिसा तिचो बाप्तिज्म जाल्लो। तिचें घर हळ्ळेंत आशिल्लें, भोव सुंदर घर तें। ती म्हणटा आमच्या घरा भोंवती मस्तू फुलां फळां आनी सगळीं आसलीं आनी आमचें कुटाम जावन आशिल्लें भोव संतोशाचें माया मोगाचें कुटाम। आनी आवय केदाळय कामार बिजी आसतली आनी बापूय बिजनसाचें काम करतलो। आनी अशें ती वाडटा आसतना ती भुरग्यां मोदें भोव वर्तो माया मोग आसुल्लो। आनी एक पटी ती सांगता म्हजो व्हडलो भाव ताका जाम खावचें म्हळ्यार भोव खुशी। देखून सांजेच्या जेवणाच्या वेळार हिणें उबें रावून जामाची बोटल्यो घेवन हाडून लाजरासाक तिणें दिवची आशिल्ली। ती ल्हानतावण जाल्यार दुबळ्या धाकट्यान थंय तिचो मोग भोव आपारेमीत। आवयनच हो मोग शिकयल्लो, कित्याक म्हळ्यार कोणी दुबळे धाकटे आपल्या घरा येता आसतना आवयन आपलें जी जेवण उणें करना जाल्यार त्या दुबळ्यांक दिवचें आसलें। एक पटी तेरेसान म्हळ्यार आग्नेसान इचारलें मांय ती कोण। तेन्ना तिच्या आवयन ताका सांगलें ही दुबळीं सगळीं जावन आसात आमच्या कुटुंबाचे सांदे। तशें आवय थावन दुबळ्या धाकट्यांचो मोग ती मस्तू शिकली। इतलें मात्र न्हय आपल्या पॅरिशांत आपल्या फिरगजेंत सर कामांनी ती मेतर जातली। शिकोवच्यांत हेरांक शिकोवच्यांत आनी मुरयेच्या सोडालिटींत आनी हीर येतार कामांनी केदाळय तिणें वांटली जावचें आशिल्लें। आनी दुसऱ्या भुरग्यांक तिणें आपणाक कितें गोत्त आसा तें शिकोवचें जावन आशिल्लें। तिचो बापूय बरो मनीस 1919 इसवेंत तो देवाधीन जालो। ताका कोणेंगी पॉयजन केल्लें म्हणटात। एका खुशयेन मिलिटरीच्यांनी पॉलिटिक्सांत आशिल्ल्याच्यांनी आनी दुसरें बिजनेस रायवलरी हातूंत जावंक पुरो ताका तांणी पॉयजन दिवन जिवेशी मारलें। जाल्यार ताच्या आवयन तिच्या आवयन धैर्य सांडूंक ना। बगार तिची आवय हेर बिजनेस लायक निटींग एम्ब्रॉयडरी वस्तू शिवचें हें पुरा करून भुरग्यांक तिणें सांबाळ्ळें। लाजरस तिच्या व्हडल्या भावाक तिणें मिलिटरींत घालें, स्कॉलरशीप ताका लाभलें आनी हातूंत थावन तो मिलिटरी गेलो। थंयचो पाद्र्याप जेजुईत पाद्र्या फादर फ्रांझो बरो मनीस तो केदाळय सकडांक सकड भुरग्यांक सांगता हाडून मागणें शिकयतलो आनी मिसांव गांवा विशयंत तांकां मॅगझिनां हाडून मॅगझीन दितलो। आनी तेन्ना युगोस्लावाचे थोडे
पाद्र्याप इंडियाक आयिल्ले तांणी कलकत्ताक भेट दिल्ली आनी त्या विशयेन ते येवन फाटी भुरग्यांक सांगूंक लागले हें सर्व मदर तेरेझान म्हळ्यार सिस्टर आग्नेसान आयकलें आनी तिचे थंय मिशनरी जावची उर्बा पालेली तिच्या 18व्या बर्थडेच्या दिसा ती जल्माच्या दिसा तिने एक बरी रेतीर केली थंयच्या एका श्रायनांत एक बरी रेतीर केली आनी मुरयेच्या स्वर्गारोहणाच्या दिसा स्वर्गारोहणाच्या त्या दिसा तिने हे डिसायड केलें की निर्धार केलो की हांव कंडी जावन एक मिशनरी जातली तेन्ना बाप जमुरीक आनी ताका सांगलें जर तर देव तुका आपयता तेन्ना हाची भायली आनी भितरली खुणां जावन आसात की तुज्या काळजांत पेल्यासो आनी देवासो मोग कंडी जावन वाडतलो आनी तो भर तुका भरतलो म्हणून आनी हेंच घडलें तिच्या काळजांत देवासो मोग आनी पेल्यासो दुबल्या धाकट्यांचो मोग तो आनीकी आनी चड आनी चड वाडलो आनी तिच्या सगळ्या जिवनांत तो विस्तारलो म्हणून आमी म्हणयेत आनी त्या उपरांत तिच्या मिशनरी जावची ती उर्बा तिची थंय आनीकी घट जाली एक पटी तिचो काजन हेरा भुरग्यांक मँडोलीन क्लास दिवन आसुल्लो आनी पयशे घेनातलो तेन्ना ही म्हणाली म्हज्या बाबा तांचे तावन तूं एक एक दिनार तूं खाण घे तुज्या क्लासी खातीर आनी हे मिशनरींक तूं दी तेन्ना जेजूची शुभवार्ता परगट जातली अशें ती जीव नासता आसतना एक पटी तिका सर्गीन तावन थाळो आयकलो आय वॉंट टू सी यू एज ए रिलीजियस अशें तिका आपूण रिलीजियस जाय जंय म्हणली उर्बा आनीकी चड आनी चड वाडली अशें तिणें निर्धार केलो की आपूण कंडी जावन एक रिलीजियस जातली आनी रिलीजियस वडदींत रिगोण एक मिशनरी जातली म्हणून ती निर्धार घेता आनी हो निर्धार ती आपल्या व्हडल्या भावाक कळीत करता लाजराक कळीत करता तेन्ना तिचो व्हडलो भाव लाजरस अशें म्हणटा इतली सोबीत चली तूं सगळें सांडून तूं त्या परकी पयशेल्या गांवाक त्या कलकत्ताक मिशनरी जावन वेचें म्हाका समजना जाल्यार तो तिच्या खुशयेक आड वसोंक ना तो म्हणालो भौशा हांव आनी तुका पळोवंक सोंसचो ना कित्याक म्हळ्यार तेन्ना ह्या पयशेल्या गांवाक एक पावटी मिशनरी जावन गेल्ले फाटी आयिल्ले नात आनी आवयची आशा जावन आशिल्ली मोरच्या पयलें हांव मोरच्या पयलें तूं म्हाका पळोवंक ये आनी अशें निमाणें तिच्या निमाण्या दिसांनी सांतेरेझान मस्तू ट्राय केलें इंडियांत आशिल्ली ती तेन्ना तिणें मस्तू ट्राय केलें पूण तांच्या कम्युनिस्ट मिलिटरी गांवान गव्हर्मेंटान तिका विजा दिवंक ना अशें आवयक ती पळोवंक सोंकूंक ना जाल्यार आवय सरल्या उपरांत ती फाटी आयली फाटी आयल्या उपरांत तिणें पळयलें कितें तिचें घर सगळें देसवाड जाल्लें तिच्या तिणें आशिल्ल्या कुडाक ती गेली आनी थंय लागीं लागीं एक दीस रावण गळगळ्यान ती रडली भौशा तिचें कुटुंबाच्या विशयांत ती चिंतून ह्या आवय बापायचे आनी भावाच्या विशयांत चिंतून तांच्या सकळांक तिणें मागणें थंय तावन अर्पिलें अशें तिचें तिचो निर्धार रिलीजियस जावनचो निर्धार घट जाल्लो असो तिणें सगळें सांडलें आनी ती रिलीजियस लॉरेटोच्या त्या मेळाक ती भरती जाली लॉरेटोच्या सिस्टरांनी तिका आयर्लंडाक इंग्लीश शिकोवंक धाडलें आनी त्या उपरांत 1928 ती थंय थावण इंडियाक भायर सरली आनी जनवरी 6 तारखेर 1929 ती कलकत्ता पावली
कलकत्ता पावल्यांस दोन वर्षांच्या नविशेटीक तिका दार्जिलिंग धाडले आणि थंय 1931 मेयाच्या 20 आणि 4 तारखेर तिने पहिल्यो आंगोण्यो केल्यो आणि तिने थेरेसा ऑफ चायल्ड जीजस म्हणले नाव तिने खाण गेले जेजूचे बाळका जेजूचे थेरेस म्हणून तिने नाव तिने खाण गेले. अशें ती सिस्टर जाल्ल्यानस तिका हेडमिस्ट्रेस जावन अपॉयंट केलें. थंय इंग्लीश मिडियमाचें इस्कॉल आशिल्लें आनी सांगातास बेंगाळी मिडियमाचें इस्कॉल आशिल्लें. बेंगाळी ती शिकली आनी शिकपा क्षेत्रान मात्र ती नातिल्ली बगार गुंतुनीच्या लोकां कडेन बेंगाळी लोकां कडेन ती बोरसून आशिल्ली. अशें तिका बेंगाळी तेरेज म्हणून लोकान मोगान आपोवंक सुरू केलें. अशें 19 वर्सां लोरेटो कॉन्वेंटांत ती आसतना तिका हे पटीन ती दार्जिलिंग गेली आपली रितीर करूंक. आनी ह्या वेळार ती ट्रेनाचेर पयन करनासतना तिका पयलें आपोवणें मेळ्ळें म्हणयत. कित्याक म्हळ्यार ती लोरेटो कॉन्वेंटांत आसतना ती दुसऱ्या माळयेर आशिल्ली. थंय तावण कॉन्वेंटाच्या भायर आशिल्ले स्लम्स आनी तांचें दुबळी काय दुबळें पोवण ती सदांच पळयतली. आनी अशें दार्जिलिंगाक पयन करतनाय सबार दुबळ्या धाकट्यांक तिणें पळयलें आनी तेन्ना तिका एक अत्मीक अणभोग मेळ्ळो आनी त्या अणभोगांत जेजू तिका एका नव्या मिसावाक आपयता. दुबळ्या धाकट्यांच्या नव्या मिसावाक आपयता म्हणून तिका भोगलें आनी ती फाटी येवन त्या थंय जावन फाटी येवन तिणें आपली खुशी तांच्या सुपिरियरांक तिणें कळीत केली. पूण सुरवेर तांणी हिच्या इच्छेक तकली बागावंक ना. भिसपाक तिची इच्छा तिणे कळीत केली आनी त्या उपरांत तांच्या मादर जनरलाकी तिची इच्छा तिणे पवित्र केली. म्हाका असल्या दिसा इन्स्पिरेशन मेळ्ळां दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करूंक जेजू आपयता. आनी हो दीस आजून पर्यंत इन्स्पिरेशन डे म्हणून मादर तेरेजाची सिस्टरां आजुनी ती आचारून आसात. आर्चबिशप पियरीर वो कलकत्ताचो आर्चबिशप तेन्ना ताणें मदर तेरेजाचो हो निर्धार पळयलो आनी ती खालते मनीस सुपिरियरांच्या विरोध गेल्ली न्हय बगार दुबळ्याचो मोग तिचे खतखतचो तो पळोवन खंडी जावन या दावात हांव येवचें म्हणून समजून तिणें ताका सांगलें तूं रोमाक कागद बरय आनी लोरेटो तावन भायर येवन लोरेटोच्या वर्दी तावन भायर येवन तुजीच वर्द आरंभ करूंक तूं परवानगी माग म्हणून तिका सांगलें. तिणें अशें रोमा कागद बरयलें आनी ताच्या मादर जनरल लोरेटोच्या मादर जनरलांनी तिका सांगलें की म्हजी परवानगी आसा तुवें तुजें मिसांव आरंभ करयेत. तिका सुरवेर निजायकी लोरेटो वर्द सोडून भायर येवची आशा नातली उर्बा नातली. कित्याक म्हळ्यार बरें जीवन जावन आशिल्लें जाल्यार केदना जेजूचो जेजूचें तें प्रेरण तिका लाभलें दुबळ्या धाकट्याचो मोग तिचें थंय खतखतलो तेदना आपलें बरें जिवन सगळें सवलतीचें जिवन सांडून ती भायर आयली. भायर आयल्या उपरांत तिचें जिवन सुलाबायेचें जिवन न्हय. त्या वेळार ती खंयची सिस्टरां स्लमांत वचून दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करचें तें कोणी पळयनातिल्लें. मादर तेरेजान पयल्ले पटी हें आराम केलें आनी तिची सगळी जिणी खाली 5 रुपयान तिणे आरंभ केली म्हणयेत. ती भायर गेली आनी एक 4 रुपयांची एक सारी ब्लू विथ व्हायट सारी विथ ब्लू बॉर्डर तिणे खाण गेलें आनी ती सारी आशिर्वादीत करून हांगा गोमट्याचेर एक कुरीस तिणें घालो आनी हीच तिच्या वर्दीची ड्रेस जावन पावली.
आज आमी मदर तेरेजाच्या चार सिस्टरांच्या जीवनांत हिस ड्रेस तांच्या कुडीचेर हिस ड्रेस आजुनी आमी पळयताव. तेन्ना तिका मेळ्ळो फादर वॅन हो जावन आसुल्लो तिचो अत्मीक डिरेक्टर. ताणें सांगलें, पयलें तुवें तुजें मिसांव स्लम एरियांत आराम करच्या पयलें तुका इल्ली तरबेती जाय, देखून तूं पाटणा वचूं आनी थंय मेडिकल सिस्टर आसात तांचे तावन तूं तरबेती घे. अशें ती थंय गेली आनी 3 म्हयने पर्यंत तिणें तरबेती तिणें घेतली आनी ती तरबेती घेवन ती कलकत्ता फाटी आयली. कलकत्ता आयिल्ल्यांस लिटील सिस्टर्स ऑफ द पुअर हांचे सांगी ती रावली आनी थंय तावन मोती जेल ह्या स्लम एरियाक तिणें वचोंक सुरू केलें. तें लागीं लागीं 1 वराची वाट, सद्दां 5 रुपया तिचे आसतले बसा खातीर, आनी धाकटी बुती बांदून ती सकाळीं वयतली आनी थंय पावल्लेंस मोती जेल थंय पावल्लेंस त्या स्लम एरिया पावल्लेंस. पयले दीस तिणें भुरग्यांक ओट्टू केलें आनी तांकां बेंगाळींत शिकोवंक सुरू केलें. पयल्या दिसा 25 आसले, दुसऱ्या दिसा 40 भुरगीं जालीं. अशें दीस वेता वेता तिका एकली भयण आनी एकलें चेडूं तिच्या सांगात येतलें आनी तिका कुमो करतलें. अशें तिचें मिसांव सवकास वाडलें. अशें जाता आसतना आमी पळयतां मोती जेल हें फस्ट स्लम स्कूल हें अरंभ जाल्लें. एका धाकट्या बिया बरी तें अरंभ जाल्लें. तिणें सगळो विश्वास देवा थंय दवरिल्लो. ती म्हणाली, देवाच्या खुशे प्रमाणे हांवें सगळें करचें जावन आसा. मुजस थांकी भितर ह्या संवसाराच्या पयशांचेर होंदोन हांव कितेंच करिना. अशें तिणें फस्ट स्लम स्कूल इस्कॉल आरंभ केल्या उपरांत दुसरें तिणें आरंभ केल्लें जावन आसा होम फॉर द डायींग, मोरतेल्यांक एक रावोंक एक बिडार. कॉर्पोरेशनाक तेन्ना तांकां ह्या मोरतेल्यांक दवरूंक खंयचोय जागो नातुल्लो. निमाणें कॉर्पोरेशनान ताका एक जागो दिलो आनी थंय तिणें मस्त कश्टांनी हांची शुश्रुषा करूंक लागली. कित्याक म्हळ्यार एक दीस ती एका मोरतेल्या मनशाक ती पळयता, तिची सेवा साखरी करूंक ताची सेवा साखरी करूंक कोणी ना. तिका आस्पत्रे व्हावन व्हेलें, 2-3 आस्पत्रेंक व्हेलें आनी खंयच्या आस्पत्रेनी ह्या मोरच्या मनशांक स्विकार करूंक ना. कित्याक म्हळ्यार ती दुबली आनी घाणीन ती घाणतेली, थंयल्या मनशांक कोणी स्विकार करूंक ना. देखून मादर तेरेजान तांचे खातीर एक नवें घर होम फॉर द डायींग उक्तें करचें म्हणून तिणें निर्धार घेतलो. अशें ती सगळें तिचें जिवन दुबल्या खातीर तिणें करचें आशिल्लें. निमाणें कॉर्पोरेशनान तिका एक जागो दिलो. सुरवेर तिका मस्त ऑपोजिशन मेळ्ळें, मस्त ऑपोजिशन मेळ्ळें. ह्या जनांक ती ओट्टू कर्ण लागीं लागीं 200 जाणां त्या बिल्डिंगांत आशिल्लीं. तांकां लागीं कर्ण तांची सेवा करचें निजायकी भोव कश्टांचें जावन आशिल्लें. तेन्ना तिका दोगां सांगता तिका कुमो करूंक दोगां सांगता आयलीं. एक सुभाशिनी दास म्हणून, उपरांत सिस्टर एग्नेस म्हणून नांव वाडिल्ली, उपरांत मग्दलीन गोम्स. अशें एका उपरांत एक, एका उपरांत एक 25-50 सिस्टरां जालीं आनी तांकां ती सगळ सांगता मेळोन ह्या दुबल्या मनशांची सेवा साखरी करूंक लागलीं. अशें करता आसतना मोगाच्यानो तांकां ह्या मोती जेल म्हणल्या ह्या जाग्यार मस्त ऑपोजिशनी मेळ्ळें. एक पटी थंयच्या शेजारच्यांनी एका पॉलिटिशनाक खाण घेवन ताका सांगलें की हें तुवें बंद करी जाय. तो पॉलिटिशन म्हणालो, हांव भितर वचोन पळयतां आनी हें आश्रम बंद करतां. पूण हो गेल्लो सो हो कितें पळयता? मोर्चा खालार आशिल्ले ते मनीस सभार कोटकार, तांच्या आंगान किडे भरले,
आणि तो पळयता ही सिस्टरा इतल्या बऱ्या तरान तांकां वाडतात, तांकां लावंक दितात, तांचे गाय बांदतात, तांचे गिडे काडटात, हे पळोवन तांचे अंतस्करण बदल्ले. तो भायर आयलो आनी म्हणालो, खंडी जावणी आश्रम हांव बंद करतां, पूण एका कंडिशनाचेर, कितें मादर तेरेजा कलकत्ताची मादर तेरेजा आनी हेरांक करतात, जर तर हें काम तुमी आनी तुमची चेडवां भुरगीं ह्या बायल मनशां करतली जाल्यार खंडी जावन हें काम हांव बंद करतां. ताचे उपरांत कोणी मादर तेरेजाच्या कामाच्या विशयांत आक्षेप उसारूंक ना. असलें जावन आसलें मादर तेरेजाचें वर्तें काम. मोगाचे न्हू दुबले धाकट्यांचो मोग जेजूचो मोग जावन आसा. मादर तेरेजान हो मोग देवाचो मोग पेल्याच्या पेल्याक दिवंक तिणें आराम केलो. दुबल्या धाकट्यांक आनी निराश्रितांक पिडेंत आशिल्ल्यांक मोर्णाच्या तरीर आशिल्ल्यांक तिणें दिवंक आराम केलो आनी ह्या मुखांत्र पेहरान थंय जेजूक तिणें देखलो. तर तसो मोग आमच्या काळजांती आसोंदी आनी दुबल्या धाकट्यांक आमी इल्ले तरानपणी कुमो करूंक आमकां प्रेरण जावंदी.